Municipality needs to take the whole area back from the contractor. I feel that contractor, it's high time that the contractor should listen to the municipality and give it back. पयशे कितें आहा ते कोर्ट डिसायड करतलो. तो कितले 13 कोटी, 14 कोटी मागता, कितले पयशे ते कोर्ट डिसायड करतलो आनी कोर्ट म्युन्सिपेलिटीक सांगतलो, तुमी इतले पयशे दिया म्हणून. आर्बिट्रेटर हो कोण तरी डिसायड करतलो. Let us not take the whole Madgaonkar, मडगांवचे लोक, फातोड्डेचे लोक, नावेलीचे, कुर्तोरीचे लोक एट रॅन्सम. तांकां रॅन्सम धरप ना. गोमटेक अशें कितें करीत म्हणजे सद्याक वेस्ट कोण कलेक्टूच करिना हें जाल्लें आसा. तुमी जर तर ह्या फातोड्ड्याच्या रोडार जर तर येयत, नावेली येता पळय, ते सगलो tons of waste is being dumped. लोक हाडटा हाडटा आनी पोटले उडयता. सोसड्याचेर लोक वता आनी अश्यो उडयता पोटल्यो. व्हिडिओ आहा लोकांनी काडलेले. कारान उडयता, मोटरसायकलीन उडयता, चलोन येवन उडयता, सगळे उडयता. सो अशें थिंगा आनी वचोंक पारना. लोकांनी बरें सारकें आवांताद वचपाक जाय. पूण तशें वयतलो जाल्यार तो solid waste management corporation take over करपाची गरज आसा. हे लोक कित्याक लागून उडयता अशें दिसता? कलेक्शन जायना न्हू, ट्रिटमेंट जायना. सी, ट्रिटमेंट जायना म्हणजे कितें, फॅसिलिटी आहा, जागो आहा, पूण लोकांचो विश्वास गेल्लो आहा की हे ट्रीट करूंक शकता वा ना. That is the only option which is remaining, is Solid Waste Management Corporation, Waste Management Ministry takes this take this site. With the help of Margao Municipal Council, we will give justice to the people of all this area. Kakoda plant. तेंचो हें जाय आमकां, हेल्प जाव. मारगांव municipal council chairperson, all the members, respected members, कित्याक तेणी एक उतर दिल्लें आहा फातोर्देच्या लोकांक आनी मडगांवच्या लोकांक, आमी तुमचो कोयर काडून ट्रीट करतले म्हणून. पूण तें उतर आयज पासून पाळूंक ना तेणी. पूण हांव तांकां रिस्पेक्टेड मेंबर्स म्हणटा, कित्याक आजुनूय पासून तांकां चान्स आहा की बाबा तुमी जागे जाया, आमचे कडेन या आनी सांगा, प्लीज, आमी तुमकां ही सायट दिता, तुमी ट्रीट करा. म्युन्सिपालिटी दिना अशें दिसता तुमकां? म्युन्सिपेलिटी दिना न्हू, म्हणजे तेंचो एटेम्प्टूच ना. तसो ना. एटेम्प्ट आसपाक जाय. So you have to have it within you it you to keep your city clean. You are being elected to keep your city clean first. लोकांचो घरांतलो कचरो व्हरोन तुमी ट्रीट करतले म्हणून तो जायना. तो व्हरोन डंप जाता ते आनी डंप वाडत आसा. दोंगराकून वयर पावला तो. आनी कितलो वयर वतले तुमी? दिया आमकां, आमी ट्रीट करता. विजीट आमी केला तुका तुमी? फोर्सान घेवंक जायना तो. विजीट आमी next 10 to 12 days आमी करता. तो प्लांटार ऑफिशियली विजीट करता. कलेक्टराक घेवन विजीट करता आमी, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक घेवन विजीट करतले, सगळ्यांक, all the departments we will take over there, including CO, chairperson, सगळ्यांक आपयतले. पूण म्हाजो रिक्वेस्ट आहा मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाच्या मेंबरांक सगळ्यांक की तेणी पॉझिटीव थिंक करपाची गरज आहा in the interest of the people of Margao and Fatorda and also Curtorim, कित्याक ती वाट मेन रोड तो कुर्तोरी वचपाक, थिंगा लोक असो वयता. सो आहाच प्लांटान आमी वेस्ट तो येता ट्रीट करूंक शकता, पूण ताका एक 4-5 म्हयने लागतले आमची फॅसिलिटी थिंगा येवपाक. We will definitely give you results. We are just not talking about it.